As part of the Sri Sai Satcharit Parayan celebration at Bagwada Datta Mandir, Morjim, a felicitation ceremony was held for veteran singers Pandit Mahadev Pednikar, Dayanand Mandrekar, Prakash Chari, Govind Chari, and Nilu Bakkar. The event was attended by former Chief Minister Professor Lakshmikant Parsekar, former MLA Dayanand Sopte, and entrepreneurs Babi Bakkar and Dilip Bakkar, among others. ह्या देवळाच्या बाबतीत धार्मिक कार्यक्रमाबरोबर सांस्कृतिक कार्यक्रम, सामाजिक कार्यक्रम, शैक्षणिक उपक्रम असे घेतले जातात. असे क्वचितच असतात देवस्थान. ह्या देवस्थानाच्या बाबतीत म्हाका फाटली 35 वर्षांची वाटचाल, ह्या देवस्थानची वाट ही हांवें लागींच्यान पळयल्या. म्हाका पयलो 1989 हांगा आयिल्लो आणि आता साधारण 36 वर्षां हांव ग्रॅज्युअली ग्रोथ जाता ही पळयता. सगळे बदल जाले, पण फाटलो जो वृक्ष आसा मोठो 400-500 वर्सांचो कोणूच सांगूंक नकळत. हांवें हांगासरल्या जाणट्यांकूय विचारलो, ते म्हणटात आमी भुरगेपणानूय तेजोच आसलो. ज्या वृक्षाक मुद्दम प्रदक्षिणा घालपाक लोक खंयच्यान येतात, तोच खरो म्हणजे हे हांगासरल्या सगळ्या गोष्टी आणि हालचालीचो साक्षीदार आसा. जांचो गौरव जालो ते पंडित महादेव पेडणेकर, मूळ ह्याच भुमींतले, पूण संगीत क्षेत्रांत नांव कमोवपा खातीर, संगीत क्षेत्रांत ज्ञान मेळोवपा खातीर, संगीत क्षेत्रांत प्रावीण्य मेळोवपा खातीर गोंय सोडून ते मुंबईक गेले आणि मुंबई वचून ह्या मोर्जीचें नांव, पेडणे तालुक्याचें नांव आणि गोंयचें नांवूय मोठें केलें.